हॉलिडे काबार जावपाक येता गायज आनी आतां म्हाजो मॉर्निंग रुटीन एक 2 दिसां मागीर येस 2 दिसां मागीर स्टार्ट जातलो आनी आय एम वेरी एक्सायटेड टू गो अगेन टू माय जॉब म्हटल्यार रिजॉयन जावपाक परतोन आफ्टर हॉलिडेज जी एक्सायटमेंट आसता जॉयन जावपाची बट न्हू म्हटल्यार दीस जशे जशे लागीं पावता तशें अशें दिसता की परतून ते दीस येवंक जाय आसले हांव मातशें आनी न्हिदता आसलें मातशें आनी रेस्ट घेता आसलें बट द डे वीच आय हॅव युटिलायज दीस डेज वीच आय हॅव युटिलायज न्हू खूब बरे भशेन गेले आनी सगळीं घरांतली म्हजी कामाय जाल्ली. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयज मातशें लेटूच उठलें ब्रश बीन केलो आनी ही जी कांकणां हांव तुमकां दाखयता न्हू ती वाया पंढरपुरांतल्यान येयल्ली आसा. आमच्या हांगातली वाड्यावयली बायलां न्हू पंढरपूर मागीर अक्कलकोट आनी खंयची खंयची देवस्थानां बीन भोंवूंक गेल्ली सो तेंच्यांनी म्हाका प्रसाद वीथ ही कांकणां दिल्ली आनी आय एम सो लकी डॅट म्हाका कांकणां मेळ्ळी आनी एक बायलेचो सौभाग्य म्हणून आमी घालतातूच न्हू आकृतीन आनी हें म्हणटकूच म्हाका आतां हळदी कुकुमाची याद येयली. एक्चुली म्हाका आतां प्लॅन करूंक जाय की हे वर्सा हांवें कितें दिवंक जाय म्हाजो बजट कितें आसतलो कितली लिस्ट काडूंक जाय हें तें सगळें म्हाका न्हू सगळें लिस्ट काडून दवरपाक जाय कित्याक म्हाका न्हू चड घेवपाचें ना स्टॉकान चड घेवन हांव बेश्टें घरान दवरिना म्हाका पयशे वेस्ट करपाचें लायकूय जायना. एक टायम आसलो पयशे खूब वेस्ट करतालें हांव बिकॉज तशें कमयतालें बट स्लोली जशें जशें संवसार करपाक लागलें तशें आतां म्हाका कळोन येता की मनी इज एवरीथींग एंड वी शूड युटिलायज इन म्हटल्यार एक सर्टन अमावंटूच युटिलायज करूंक जाय आनी चडसो अमावंट आमी सेविंग्सान दवरूंक जाय बिकॉज आमचो फ्युचर आमचें जनरेशन जें कितें आसा तें एक्चुली ताज्यारूच डिपेंड आसा कशी आमी ग्रो जातली आनी कशी आमची बिल्डअप जातलें तें फ्युचर. हो एक्चुली संडेचो व्लॉग आसा आनी संडे म्हटल्यार इट्स लायक फन डे कितें तरी नॉनवेज बीन प्रिपेर जाता. ह्या दिसांनी चड सण जाता चड कितें ब्रेस्तार जाता सो तुमी पयलेच आसतले मार्गशीर्सचे व्लॉग म्हाजे देन साईबाबाचो व्रत जो आसा तो करता. मार्गशीर्स म्हयन्यान फूल वेज आसलें हांव बट आफ्टर दॅट आय एम लायक आतां ना आतां नॉनवेज खावपाचो टायम येयलो बिकॉज वी गोवन वी कांट लीव विदावट इटींग नॉनवेज एंड विदावट मेन म्हटल्यार फीश खाल्या शिवाय आमी रावंकूच शकना. सो आयज न्हू घोवान सांगलें चल मार्केटान या आनी बरें कितें तरी नुस्तें घेवया आपल्या चेड्याक कितें तरी बरें आयज खावपाचें अशें दिसता. सो मार्केटान गेली आनी आमचें न्हू जायते म्हटल्यार फीश आसलें बट आमची नजर पडली सारके इसवणाचेर. म्हाका एक्चुली म्हटल्यार सादेंच फीश बीन लायक जाता आय एम नॉट चड मुडी अबावट की म्हाका किंगफिशूच जाय नाल्यार म्हाका मोडसो बीन जावं इट्स ओके सम टायम वी हॅव डॅट आय ऑल्सो हॅव डॅट बट बाबू आयकत ना जालो आनी म्हणपाक लागलो की म्हाका इसवणूच जावं म्हणून. सो घातली टोपी घोवाक आयज तो उमेदीन सारकोच गेल्लो बट जितले रेट आयकले न्हू ते रेट आयकून म्हाका अशें दिसतालें की 2 चुडीदार म्हाजो सेट येतलो बट कशें आसा जैसा नाम वैसा काम म्हणटा न्हू त्या भशेन म्हटल्यार म्हाका तर अशें दिसता की इसवण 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 म्हणून तेजें जें नांव दिल्लें आसा न्हू तेज्याच वयल्यान तेजी रेट वाडत वयता बट कंपॅरेटिवली न्हू म्हाका आनी दुसरें जें सपोज म्हाका सादें लेपे देखून न्हू बरें फ्राय करून दिलें जाल्यार तें रुचीक इतलें लागता इवन ताल्ले देखून काट्या सकट बरें भितरल्यान भाजलें न्हू आनी वाटाण्याच्या रोसा बरें इतलें बेस्ट लागता. बट आसूं कशें आसा भुरग्यांचें एक एक फावटी वीश आसता न्हू म्हटल्यार कितें तरी खावपाचें अशें दिसता सो ताज्या प्रमाणे आयज आमच्या घरान कुकींग जाल्लें आसा. सो येता आसतना ताल्ले आनी इसवण हाडलें ताल्ले हांवें उजरावनूच हाडले थंयच्यान आनी 50चे धाडले चड हाडूंक ना कित्याक म्हाका न्हू आमट तिखट मातशें हुमण करपाचें आसलें आनी फीश जी आसा इसवण जी आसा तें म्हाका फ्राय करपाचें आसलें. सो न्हू इसवणाक बरें मॅरिनेट करून दवरलेलें हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मीठ लावन आनी इल्लीशी हळद मिरची पावडर आनी मागीर रव्यान इल्लेशें तांदळाचें पीठ घालून बरें फ्राय करून घातलें आनी दुसऱ्या वाटेन हांवें सय घेतली हिरवी मिरसांगेचो पिठो घेतलो हळद घातली चिंच घातली कांदो घातलो आनी इल्लीशी कोथमीर सुकी कोथमिरीचो पिठो घातलो आनी तो बरो फायन पेस्ट करून घेतली आनी फोडणीक मारता आसतना पातेल्यान तेल घातलें उबो चिल्ललो कांदो घातलो आनी तेतून न्हू हें म्हजें न्हू म्हाका एक्चुली घोवान सांगलें बिकॉज केन्ना केन्ना ते कितें करतात रातचें बीन जेन्ना नायट शिफ्ट बीन पयलीं आसताली आतां तो नायट शिफ्ट एक बीन नासता तेन्ना खंय न्हू एकटो कोण तरी गोंयकार रांदतालो तेन्ना तेफळां जी आसा पळय ती बरी अशी धाडायतालो तो आनी फोडणीक घालतालो तेलान सो तेजो एक टेस्ट बरो येतालो. दीस वॉज समथींग न्यू फॉर मी सो तें हांवें आयज ट्राय केलें. सो हे भशेन म्हजें हुमण जाल्लें आसा ताल्ले मागीर लास्ट घातले बरें पयलीं न्हू ग्रेवी बॉयल करून घेवंक जाय सो दॅट थिकनस येवंक जाय ताज्या वयर आनी मागीर नुस्तें जें कितें आसा तें घालून फक्त 2 to 5 minutes एक म्हटल्यार उकाळो येतकूच न्हू बंद करूंक जाय. बट येस आनी एक नोट करा तुमी की जेन्ना बीन तुमी नुस्तें घालता तेन्ना एक हिरवी मिरसांग जी आसता वोली हिरवी मिरसांग ती मातशी स्लीट मारा आनी भितर उडयात बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट अप्रतीम टेस्ट येता. सो हे भशेन हांव हुमण करता तुमी कशी करता आनी कितें तुमी चेंजीस आसता तुमचें हुमण करता आसतना ते म्हाका कमेंट करून सांगलें देखून जाता कितें तरी न्यू शिकपाक मेळटलें. एंड हे सगळें वायंड अप जातकूच जेवणाचें मागीर
जें नॉर्मल म्हजें काम आसता आनी जें म्हाका खूब लायक जाता. एंड ऑफ द वर्क सगळो ऑटो क्लीन करपाचो आनी एक वाटेन सगळें जें कितें कूक केल्लें आसा तें दवरपाचें. आनी आयज नुस्त्याचें हुमण आसल्या कारणान आनी नुस्तें फ्राय आसल्या कारणान जेवणाची म्हटल्यार उत्साह तितलोच वाडटलो. बाबू म्हाजो 2दा तरी येयलो की मम्मा जालें जेवण, मम्मा जालें जेवण काय म्हणून विचारीत आसलो. ताका म्हणटालें अरे बाबा आत्तांच मार्केटांतल्यान येयली, बिकॉज मार्केटांतल्यान येता म्हणसर आमकां न्हू ऑलमोस्ट 12:30 क्रॉस जाल्ली. सो 12:45 सुमार हांवें घेतलें जेवण करपाक आनी एक खंय तरी पावण तास लागलो म्हाका. येस 45 मिनिट्स लागले सगळें जेवण जाता म्हणसर. सो सगळें जेवण जातकूच तिगांयचें ताटां हांवें बरी सर्व केली आनी बेश्टशी एक मूवी लायली आनी तिगांयनी बसोन मस्त पैकी वांगडेन जेवली आमी. आनी येस हें आतां न्हू दनपारचो मातसो आफ्टर जेवण ब्लॉग दाखयता हांव तुमकां. हांव डॉक्टरा फुडें वचून येयलें. थंडी म्हजी आजून बरी जायना. सो जें कितें टॅबलेट्स आसली न्हू ते खाल्ले हें चिंतून की थंडी बरी जावंक जायी. बट हो संडेचो व्लॉग आनी आयज आसा ब्रेस्तार, बट आजून म्हजी थंडी बरीच जावंक ना. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.